An ex-panch of Avadem Panchayat and senior BJP worker has alleged that the several Gram Panchayats are facing underdevelopment due to inadequate support from the GI fund allocated by the Directorate of Panchayat. He further claimed that the panchayats are now required to accept 20% commissions to secure approval for development project, a condition he said was not imposed earlier. इतली 60% जेन्ना पळय रेव्हेन्यू जे पळय पंचायती तुमचे पळय उडयलां कितें ते पंचायतीक फायदो जावपाचें तें तुमी घेतना आसतना रावल्या म्हणून आनीक आमी सांगलां जे ताबडतोब तुमी जे पळय हे आसा पयशे जे पळय रिकवर करपा आसा पळय ते ताबडतोब रिकवर करा म्हणून आनी मेन म्हणल्यार कितें आतां तूं पळोवं समज तर वसत न्ही आमी खूब वर्सां राजकारण केलां पूण जे आतांचो पळय मंत्री जो पळय आसा माविन गुदिन्हो जे GI फंड जे पळय आसा पळय पयलीं कशें आसलें GI फंड जे पळय कलेक्शन रेव्हेन्यू कलेक्शन जी पळय पंचायत करता तांकां ते पयशे वसप कितें आनी हे आडोवन दवरपाचें गव्हर्मेंटान ते पयशे आडोवन दवरूंक शकना मोविन गुदिन्हो आडोवन दवरूंक शकना GIची फंड ह्यो फायली समज पुसून समज GIची फंड समज तर जेन्ना आतां पणजी जेन्ना पळय धाडटा तेन्ना ती पास करपा लागून 10 ते 12% खंय कमिशन खंय हे कितें कशी डेवलपमेंट करपाचें सांग म्हाका गांवां डेवलपमेंट कशें करप मेन समजा तर 10-12% समज तर तुका समज तर ती फायल समज तर पास करपा समज तर दील पळय कॉन्ट्रॅक्टर जो पळय आसा तो बिलो 20 वयता मागीर GST जे पळय आसा कॉन्ट्रॅक्टराचे ते 18% सुमार वयता तेगे इनकम टॅक्स हे वयता काम जातलें कशें म्हणजे खंय तरी पंचायत डायरेक्टर ऑफ पंचायत हाका जबाबदार आसा अरे जी तुमी जे गव्हर्मेंटान जे डायरेक्टर ऑफ पंचायती जे पळय पयशा अलॉटमेंट केल्ले कडेन आसा ते तुमी सारकी हे करून डिस्ट्रिब्यूट करून पंचायती दिया मरे तें जायना आनी मेन म्हणल्यार कितें फायल गेल्ल्योच फायल पेंडींग उरता मागीर लोक जे पळय आसा ते पंचायती ब्लेम करता काम जायना आनी काम समज तर ती 10-12% समज तर दिवन समज तर हाडीत न्ही काम कितें जातलें 50%आन काम जाता सांग म्हाका आं म्हाजें रिक्वेस्ट आसा गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंताक की हे ज्यो पळय पंचायती ज्यो पळय आसा आज गोंयांत ज्यो पळय आसा त्यो समजा गांवां समज तर उदरगत जातली बरें कन्स्ट्रक्शन समज तर मेळटलें लोकांक तेजी सुविधा बरी मेळटली जाल्यार काम जे पळय आसा ते बरे प्रमाणान काम जावपाक जाय आनी हे समज तर अशें समज तर पर्सेंटेज घेवन समज तर फायल समज तर GIची समज तर फायल समज तर पास करता जाल्यार हे कामाचें घट्टण जातलें